स्वर्गांनी तुमीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी समलो आंकवार मरे तावन चलमलो पोसपलो ताका ताणें कोस सोंसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्ताचो एकतार पातक्यांचे मोगसणे कुडीचें जिवन पण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या पासोगीच्या नांव पवित्र जावं चरायज आमकां तुजी कशी सगळं जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चिंतलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कांतांनी पडूंक दिवं पूण वायटांतली आमकां दिवार. नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आयच्या दिसान याडुया 5 मिस्तेर दुखीचे पयलो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्त जास्तिमानीच्या मोल्यान मागणे कोत्ता आसतना आमच्या पातकां पासत रगतो मेलो. आमचे बापा सुर्गीच्या नांव पवित्र जावं चरायज आमकां येवं जी कशी सगळं जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चिंतलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां दिवार. नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो नमान मेरे कृपेन बोलले सुवेस पोजे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुचेसो महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक ओ म्हजे जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एमखोरांतल्या वच्यांतली सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार वर भोव करून चड गरज जालोल्यांक. दुसरो मिस्तेर पिलाताच्या राज आंगणान सुम्या जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी 5,000 वयर ताचेर जेरमोण मारले. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सगळ्यार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बरले सगळे स्पोच तायसा अस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पुचेचो मागीर ती मरे देवाची माय आमाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बरले सगळे स्पोच तायसा अस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पुचेचो मागीर ती मरे देवाची माय आमाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बरले सगळे स्पोच तायसा अस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पुचेचो मागीर ती मरे देवाची माय आमाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बरले सगळे स्पोच तायसा अस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पुचेचो मागीर ती मरे देवाची माय आमाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बरले सगळे स्पोच तायसा अस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पुचेचो मागीर ती मरे देवाची माय आमाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बरले सगळे स्पोच तायसा अस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पुचेचो मागीर ती मरे देवाची माय आमाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बरले सगळे स्पोच तायसा अस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पुचेचो मागीर ती मरे देवाची माय आमाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बरले सगळे स्पोच तायसा अस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पुचेचो मागीर ती मरे देवाची माय आमाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बरले सगळे स्पोच तायसा अस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पुचेचो मागीर ती मरे देवाची माय आमाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बरले सगळे स्पोच तायसा अस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदोचो पुचेचो मागीर ती मरे देवाची माय आमाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन बापा पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या जेजू भोगोश आमकां आनी आमकां आमकां देवशांती सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर करून चड गरज जाल्ल्यांक तिसरो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार काट्याचो मुकुट घालो आमचे बापा सुर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं चे रायज आमकां यो तुजी कशी सवगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो ग्रायसाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आनी सुदोचो पुचेसो भाग्यवत मरे देवाची माय बापया खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आनी सुदोचो पुचेसो भाग्यवत मरे देवाची माय बापया खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आनी सुदोचो पुचेसो भाग्यवत मरे देवाची माय बापया खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आनी सुदोचो पुचेसो भाग्यवत मरे देवाची माय बापया खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आनी सुदोचो पुचेसो भाग्यवत मरे देवाची माय बापया खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आनी सुदोचो पुचेसो भाग्यवत मरे देवाची माय बापया खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आनी सुदोचो पुचेसो भाग्यवत मरे देवाची माय बापया खातीर विनंती कोर चे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आनी सुदोचो पुचेसो भाग्यवत मरे देवाची माय बापया खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आनी सुदोचो पुचेसो भाग्यवत मरे देवाची माय बापया खातीर विनंती कोर
आता आमच्या मनाच्या वेदारमे नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा ओस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदो चोपू चेजो भगवत मरे देवाची माय आपापल्या खाती विनंती कोर आता आमच्या मनाच्या वेदारमे मोहिमा बापाक पुताक आणि पोवीत आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा कालामे ओ म्हजे जेजू बगोश आमकां निवार आमकां कोणांतल्या वचांतली सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार वर बोग करून चोड करो जालोल्याक चवथो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्त चोडलो कालवार दोंगरार आपल्या कांदार तो बारादीक कुरीस घेवन आमच्या बाप्पा सुरगीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुज्या रायस आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोवचे ते आसा उस्ट्रेमध्ये तू सदो आणि सदोचा जेजू बागीन ती मरे देवाची माय आम्हा आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोवचे ते आसा उस्ट्रेमध्ये तू सदो आणि सदोचा जेजू बागीन ती मरे देवाची माय आम्हा आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोवचे ते आसा उस्ट्रेमध्ये तू सदो आणि सदोचा जेजू बागीन ती मरे देवाची माय आम्हा आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोवचे ते आसा उस्ट्रेमध्ये तू सदो आणि सदोचा जेजू बागीन ती मरे देवाची माय आम्हा आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोवचे ते आसा उस्ट्रेमध्ये तू सदो आणि सदोचा जेजू बागीन ती मरे देवाची माय आम्हा आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोवचे ते आसा उस्ट्रेमध्ये तू सदो आणि सदोचा जेजू बागीन ती मरे देवाची माय आम्हा आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोवचे ते आसा उस्ट्रेमध्ये तू सदो आणि सदोचा जेजू बागीन ती मरे देवाची माय आम्हा आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोवचे ते आसा उस्ट्रेमध्ये तू सदो आणि सदोचा जेजू बागीन ती मरे देवाची माय आम्हा आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोवचे ते आसा उस्ट्रेमध्ये तू सदो आणि सदोचा जेजू बागीन ती मरे देवाची माय आम्हा आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोवचे ते आसा उस्ट्रेमध्ये तू सदो आणि सदोचा जेजू बागीन ती मरे देवाची माय आम्हा आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापा उताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काळ ओ म्हजे जेजू बगोश आमकां निवार आमकां घरांतल्या वचांतली सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर बोग करून चोड करो जालोल्याक पांचवो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुर्सार दोगां चोरां मदें सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मारयेच्या दिश्टी मुखार आमचे बापा सुर्गीच्या चे नांव पोवीत जावं चे रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो एक रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नुमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुजेजो भाग्यवत मरे देवाची माय आपापल्या खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुजेजो भाग्यवत मरे देवाची माय आपापल्या खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुजेजो भाग्यवत मरे देवाची माय आपापल्या खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्त्रामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पुजेजो भाग्यवत मरे देवाची माय आपापल्या खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन
Numan mare kurpen bolole, sves poche taisa, ostramade tu sudo, ani sudo cho puchesu. भाग्यवत मरे देवाचे माई आपापल्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मनाच्या वेदारमे Numan mare kurpen bolole, sves poche taisa, ostramade tu sudo, ani sudo cho puchesu. भाग्यवत मरे देवाचे माई आपापल्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मनाच्या वेदारमे Numan mare kurpen bolole, sves poche taisa, ostramade tu sudo, ani sudo cho puchesu. भाग्यवत मरे देवाचे माई आपापल्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मनाच्या वेदारमे Numan mare kurpen bolole, sves poche taisa, ostramade tu sudo, ani sudo cho puchesu. भाग्यवत मरे देवाचे माई आपापल्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मनाच्या वेदारमे Numan mare kurpen bolole, sves poche taisa, ostramade tu sudo, ani sudo cho puchesu. भाग्यवत मरे देवाचे माई आपापल्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मनाच्या वेदारमे Numan mare kurpen bolole, sves poche taisa, ostramade tu sudo, ani sudo cho puchesu. भाग्यवत मरे देवाचे माई आपापल्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मनाच्या वेदारमे Moima bapak putak ani povitatmyak. आधी आता आणि सदा सदा कालमे O moचे Jezu bogosam kanivaram kaim korantल्या उचांतली सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार वर भोग करून चोड करो जालोल्यांक नोमान राणी एकाकतीची माय तुझके आमचे जिवीत अमृतानी बरबसो आमी परदेशी वेची बालकां तुका ओलो मारता ह्या दुखाच्या कोरान आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माय तुका प्रार्थता आमचे दोय शरातनी तुजी काकतीची नदरकार तू कोणवारले दुलो मोगा लागफार मरे हे पदेसा प्रांचो पुचेजू आमकां दाखोय मागीर देवाची माय विनोद कर आमचे पासून जे जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फाव जावच्याक पाप साहेबाच्या इंतसांव पासत आमच्या पासर्गीच्या अर्जुना पोवीत जावं चरायज आमकां तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आणि आमचे चुकल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आणि आमकां ताणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मरे कृपेन बोलले सुवेस पोचे तायसा ostramade tu sudo ani sudo cho puchesu. भाग्यवत मरे देवाचे माई आपापल्या गाती विनंती कोर आता आमच्या मनाच्या वेदारमे Moima bapak putak ani povitatmyak. आधी आता आणि सदा सदा कालमे
कोंतूंक येता देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका पेटोवंक दिता देवा तूं आमचो ओरो तुका बसूंक कोंतूंक येता देवा तूंच आमचो शेवट जिवीत तुका पेटोवंक दिता बापाक पुताक आत्म्या वंदन महिमा सासता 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 सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकां निमाई मोगाचो येवकार आयज ही मिसाचे भेटेन आयची मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता क्लारो कॉस्टा आनी नॅन्सी फेर्नांडीस आपल्या लग्नाच्या दिसाक तांचे बरोबर आमी देवाक आर्गां दिवया. दुसरें इंतेसांव जोकी पेरेरा भेटयता आपल्या गोराब्याच्या सगळ्या सोंपून गेल्ल्या ओतम्या पासत. आयच्या दिसा शर्मिला नाईक आपणा पासत मागूंक लायता मेजर सर्जरी ताची जाता आयच्या दिसाक देवान तिका बेगीनूच बरी करूंक आनी ही सर्जरी सक्सेसफूल जावंक आमी मागुया. आमची सगळीं हेर मागणी देवा मुखार दवरुया. आयच्या दिसाक आमची हिंदू भाव भयणां आपलो दसरा हो विजयादशमी मनयता. खेरीत भाशेन दसरा म्हणल्यार बऱ्याचें जैत वायटाचेर. तांचो लॉर्ड रामा आसा ताणें रावणाचेर जैत वेलें वो दुर्गा माता आसा तिणें महिसासूर हाचेर जैत वेलें हें ती मनयतात. जाल्यार तांचे पासत आयज आमी सगळीं मागुया आनी तांचे पासत मागता आसतना आमच्या गोंयांत जें कितें वायट आसा ताचेर आमकां जैत मेळूं आनी वायट आसा ताचेर जैत मेळून बऱ्याचें जैत जावंक आमी मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुझ्या भाव भयणीनो आयज पवित्र सभा बागेवन तेरेजा अविलाची हिचो सेवाधर्मीक उगडास करता. कितें भाशेन देवाक दिनवासुया. वायटाचेर जैत व्हरूंक ताणें आमकां जायतें बरेंपण फावो केलां, जायतें जाणवाय फावो केल्या, जायतें शिकप फावो केलां आनी सगळीं बरीं देणी देव आमकां दिता देखून ताका आर्गां दिता आसतना आमी जायते पावटी अनुपकारी जाल्या. आमी जायते पावटी देवाच्या वाटांनी चलचे बदलेक आमी आमच्याच वाटांनी चल्लां, आमचेरूच आमी विस्वास दवरला. असले आमच्या चुकीचे देवा लागीं बोगसाणें मागुया. हांव पातकी सुर्गदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनांतून तोंडान चारून वायटातून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच सांकवार मरी सगळ्या दुख्तांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, क्रिस्ती भक्ती मार्गाची संपूर्णाय पवित्र सभेक नव्यान दाखोवच्याक
तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं बागयोन तेरेजाक तुवें उपजयली. तिच्या बरोवपांनी आटापलोली सर्गींची शिकवण आमच्या आत्मीक पसणाक उपकारूं. खरे पवित्रतायेच्या ओत्रेकांनी आमची काळजां लासूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. भाग्यवन पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, रोगता मासा पोरमोने आमचो पुर्वज जाल्ल्या आब्रामा विशीं आमी कितें म्हणचें? जोर आपणे केल्ले कोन्यांनी उदेशी आब्राम प्रमाणीक जालो तो ताणें बोडाय दाखोवं येत, पूण देवा मुखार न्हय. तर पवित्र पुस्तक कितें सांगता? आब्रामान देवाचेर बावार्थ दवरलो आनी हो बावार्थ ताचें प्रमाणीकपण कशें लेखून आयलें. काम करतल्यांक ताचो मुशारो फुक्याचें देणें कशें लेखिनात, तो ताका देवें कशें लेखता. आपूण करता तें दाखोवचे सुवातेर पातक्याक प्रमाणीक करता ताचेर जो कोण बावार्थ दवरता ताका हो ताचो बावार्थ प्रमाणीकपण कशें लेखून येता. देखूनच ज्या मनशाक कोन्या विरेत देव प्रमाणीकपण फावो करता त्या मनशाक दावीद ह्या उतरांनी भागी म्हूण पोरगोडटा. गुन्यांवाचें बोगसोणें जोर मेळ्ळें, पातकाचें खोत जोर धुवन काडलें, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, मनीस कितलो बागी. देवाचें उतोरें. देवाचें उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां. आनेकदा म्हणया, तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें, पातकाचें खोत जोर धुवन काडलें, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या मनान जोर आडगां नात, तो मनीस कितलो बागी. जबाब: तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बोगशिलें. जबाब: तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपोवन रावतां. सर्वेस्परा सवें संतोश भोगात, बऱ्या मनशांनो आनंदान मुरगटात. प्रमाणीक काळजाचे सगळ्या मनशांनो येयात, संतोशाचे उल्हास सोडात. जबाब: तुज्या गोपान सर्वेस्परा हांव लिपून रावतां. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. हांव सांगता, कुडीचो जीव काडटात आनी ताचे मागीर आनी कांय एक तांच्या कडेन घडना, तसल्यांक तुमी भिवू नाकात. पूण तुमी कोणाक भियोवचें तें तुमकां सांगता.
जीव काडल्या उपरांत एमकोडान उडोवंक तांक आसा ताका भियेयात. होय, हांव तुमकां सांगता, ताका मात भियेयात. 2 पयशांक 5 शेरकां विकतात न्हय, तरी आसतना तातूंतल्या एकल्याची देवाक विसर पडना. तुमचे तकलेचे केंस पर्यंत सगळे मेजलेले आसात. म्हणटूच भिवू नाकात. शेरकांच्या भिऱ्या परस तुमी अदीक व्हरती. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान्ये. Wakani tuka Krista. रिचा भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक आमी भायर भोंवता आसतना आमकां जायतीं फुलां दिसती पडटलीं. भोव करून हीं रोजांचीं फुलां, मॅरीगोल्ड्स. आनी फुलां एके भाशेन खुणायतात तें जैत. आयज जेन्ना आमची हिंदू भाव भयणां आपलो दसरा मनयतात, विजयादशमी मनयतात, तेन्ना हीं फुलां केरीत भाशेन खुणायतात ही खुशालकाय. तेच बरोबर जें बरेंपण आमकां देवा कडलें येता ताचो ती उगडास करतात. आयचें देवाचें उतर भाव भयणीनो आमकां देव आमचें सवें कशे भाशेन उदार, देव आमकां कशे भाशेन वायटांतली निवारता, देव आमकां कशे भाशेन जिवीत दिता हें दाखयता. भाग्यून पावलू रोमकारांक चीट बरोवन आब्रामाचो उगडास करता. आब्राम भावार्थाचो बापूय. आनी जेन्ना भाग्यून पावलून गालासियेकारांक चीट बरयल्ली, रोमकारांक बरयचे पयलीं, तातूंत खेरीत भाशेन भावार्था वरवीं वो देवाचेच वरवीं आमकां ही सोडवण मेळटा. जस्टिफिकेशन बाय फेथ अलोन. आब्रामाची खबर करता आसतना खेरीत भाशेन भाग्यून पावलू रोमकारांक चीट बरोवन उगडास करता. जें कितें पवित्र पुस्तकान बरयल्लें आसा, उत्पत्तीच्या पुस्तकान 12वो आवेसवर सुरू जाता थंय तावन आमकां आब्रामाची खबर मेळटा. पयलीं ताका देवान आपयलो. आब्रामाक आपयल्या उपरांत आब्रामा लागीं देव करारूय करता. करार करचे पयलीं ताची परिक्षा करता. जें कितें देवान सांगलेलें तितलें आब्रामान केलें, ताचें आयकलें. आनीक जेन्ना मोइजेस पावूंकूच नासलो, म्हणल्यार मोइजेसान जो कायदो दिला, मोजेक लॉ अशें ताका म्हणटात, तो नासलो तेन्ना पासून आब्राम देवाचें उतर आयकता, देवाच्यो आज्ञा पाळटा. सगल्यो आज्ञा पाडूंक तो तयार. इतलें की तो आपल्या एकल्याच आपुरबायेच्या पुताक पासून देवाक भेटोवंक तयार जालो. देवाची आज्ञा. आनी देवाची आज्ञा पाडून ताणें देवा लागीं करार केलो. वो देवान ताचे लागीं करार केलो. म्हणटूच आब्राम जरी तर एक खुणा आमकां ही सोडवण जोडूंक जाल्यार देवाचेर ताणें विस्वास दवरलो. सगळीं देवाचीं उतरां ती कितलीं अवघड पासून जावं ही देवाचीं उतरां ताणें पाळलीं आनी देवाच्या उतराचेर ताणें विस्वास ठेवलो. म्हणटूच आमकां जण एकल्याक भाव भयणीनो आयज आमी जायत्या वायटांतली आमकां निवारूंक आमी मागता देवा लागीं. कोण आमकां सोडयतलो, कशे भाशेन आमी सुट्टले. हांव एके वाटेन आमचें पातक आसा, एके वाटेन आमचें गर्व आसा मनशांचें, आनी मनीस आपल्या गर्वान आनी पातकान बुडून एके भाशेन साणून गेल्लो आसा, देंवचाराच्या चोपक्यान पडलेलो आसा. तर असल्या वेळार आब्रामा सारको भावार्थ आमी धरून भाग्यून पावलू रोमकारांक चीट बरोवन आमकां जण एकल्याक उगडास करता. कित्याक भावार्थ दवरचो आमी देवाचेर? देवाक आमचें पडलेलें आसा काय? देवाक आमचें दूख दिसती पडटा काय? जें कितें आमचे भोंवतणी वायट आसा, आमी जायते फावटी खोणान पडलेलीं कशीं आसा, वो देवान सोडलेलीं कशीं आमकां दिसता. देव आसा काय हे पासून जायते फावटी आमी म्हणटा. कित्याक आमकां वायटाचेर जैतूच मेळना. वायट आसा तें आमचेर सगळीच वाटेन येता. बरें करूंक कोणूय सोदतात जाल्यार ते बऱ्याक रोखडेच चिड्डून उडयतात. आयच्या शुभ वर्तमानान भाव भयणीनो जेजू
बरे भाशेन इस्कुटावून सांगता. इतलो लोक जेजूशी येतालो इतल्याच कारणाक कित्याक आमी चिड्डुल्लीं आसा, आमकां दुयेंस जाला, आमकां देंवचार सोंतायता, आमच्यान आमचीच वस्तुंगी ताचेर जैत व्हरूंक जायना. तूं जाय, जेजू जाय. आनी देखूनच हजारांनी लोक लुटी करून चिड्डून मुड्डून जेजूशी येतालो, आमकां ह्या वायटांतली सोडय, आमकां जैत दी. आनी हें जैत जेजू दुबाविरीत आपणाशी येतोल्यांक सगल्यांक दिता. पूण हें करता आसतना खेरीत भाशेन उगडास करता, जें कितें वायट आसा तें काडून उडोवपाक जाय. आमी चोत्राय दवरूंक जाय आमचें जिवीत कसलें, आमी कितें उलयता, कितें म्हणटा. थोडे फावटी आमी लिपोवन वो आमच्या कुडान भितर रावन जें कितें उलयलां, सिक्रेट्स, ते सगळे उक्ते जातले एक दीस. हेंय जेजून सांगून दिलां. म्हणटच जें कितें आमी उलयता, जें कितें आमी करता, हाचे विशीं चोत्राय धरप एकदम गरजेचें. तर ही चोत्राय धरूंक जेजू आपयता तेन्ना खेरीत भाशेन वायट करपाचीं कारणां आसात तीं आमच्या मुखार दवरता. जायते फावटी आमी वायटाक सांपडलेलीं आसा, दुसऱ्यांक भिवून आमकां वायट करूंक जाय म्हणूनय, वो आमकां देवान रचल्यात तेन्ना आमी वायट मनशां न्हय, आमी सगळीं बरीं, आमकां सगल्यांक बरीं रचल्यात. मागीर आमी खंयच्याच जातीचीं कातीचीं जावं वो खंयचोय धर्म आमी आपणावं, सगल्यांक आमकां देवान बरीं रचल्या. पूण आमचें जिवीत फुडें जियेता आसतना आमी जायते तरेच्या वायटाक सांपडटा. जायते फावटी आमकां ट्रॅप करून दवरलेलीं आसात. वायट करिनासतना आमच्यान आतां रावपाक जायना, असल्याय आमी दबावान पडलेलीं आसा जायते फावटी. थोडी फावटी ह्या वायटान आमी तशींच मुखार वेता, वी कंटिन्यू, कित्याक आमकां भिरांत दिसता तातूंतली भायर सरपाक. कित्याक भायर सरत जाल्यार जे कोण वायट करपी आसात ते पदवेदार, जे कोण आमकां दबायतात तांचे लागीं चड पदवी आसा, दुडू आसा, तांचे लागीं मसल पावर आसा, हें सगळें आमकां दिसती पडटा. देखून भियेल्लीं आसा जाल्यार जैत मेळयतलो जाल्यार आयज जेजू आमकां शुभ वर्तमानान सांगून दिता कितें गरजेचें. गरज तुमी भिवूं नाकात, जीव काडीत जाल्यार पासून भियेनाकात. आनी हीं उतरां आयच्या शुभ वर्तमानांतलीं आमकां ही घोटाय दिवपाक शकता. जरी तर हीं उतरां आमी आमच्या काळजान घातलीं. कुडीचो जीव काडूंक शकतात, तांकां तुमी भिवूं नाकात. पूण कोणाक भियोवचें तेंय तुमकां सांगता, ज्या देवान तुमकां रचल्या आनी ताका पदवी आसा कुडीचो तसोच तुज्या आत्म्याचो नाश करूंक, वो एमकोंडान शेवटून मारूंक तुका तुज्या वायटाक लागून. ह्या देवाक भिये आनी देखूनच वायट जें आसा तें सोड. दुसऱ्या उतरांनी वायटाचेर जैत व्हरूंक खुद देव आपूण आमकां ही कृपा दिता. जे भाशेन आब्राम आपणाचीच वस्तुंगी ताच्यान कांय करूंक जायनासलें, पूण देवाचें उतर ताणें आयकलें, देवाच्या कराराक तो विस्वाशी रावलो आनी देवाच्यो आज्ञा पाळल्यो. देखून आयज तो आमकां एक भावार्थाचो नमुनो, भावार्थाचो बापूय. तेच भाशेन आमी देवाचेर भावार्थ दवरून मुखार सरता तेन्ना एक आश्वासन आसा. आनी जेजूचीं आश्वासनां बेस्तीं पोक्की न्हय. देव ल्हान ल्हान बारीक बारीक वस्तू आसा तांची काळजी घेता. देवान जी रचना रचल्या ती बेस्तीच रचून टायम पास कसो सोडूंक ना. एक साद्या शेरकाक पासून सादें सुकणें ताची पासून देव काळजी घेता. आमचे तकलेचे केंस जे आसात, माथ्याचे केंस जे आसात ते पासून मेजलेले आसात. हीं उतरां जेजून वापरल्यात खेरीत भाशेन आमकां सांगपाक. दर एक वस्त जी देवान रचल्या ते बारीक बारीक वस्तूची ताका काळजी आसा. ही इज इन द डिटेल्स. आनी देखूनच आमी मनशांनी भिवची गरज ना. मनशाचेंय वर्तेपण जेजून दाखोवन दिलां. शेरकांच्या भिऱ्या परस तुमी अदीक वर्ती. म्हणटच आमकां देवान खेरीत आपुरबायेन जरी तर रचल्यात जाल्यार ह्या वायटाचेर जैत व्हरूंक आमकां सगल्यांक फावो केल्लें आसा. तर आयचे मिसाचे भेटेन भाव भयणीनो, आमकां ही कृपा मागुया. सगळे तरेचें वायट जें आसा ताका आमी भियेनासतना फुडो करूंक आनी देवाचेर विस्वास दवरून देवाच्याच भावार्थान, देवाचेर आमचो भावार्थ आसा त्या वरवीं आमी सगळ्या वायटाचेर जैत व्हरूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया. तर ह्या जैतान, जेजूच्या जैतान आमकां ताचें मांस रगत फावो जाला.
हे भेटेन हेच जेजूचें कुडी रोगताचें जेवण आमकां फावो जाता तयार जाता तर हे भेटेन आमी आमचें जण एकल्याचें अर्पण करुया वायटाचेर जैत व्हरुया आनी एकामेकाक हात दिवन आमी जैताची वाट चलुया. म्हज्या भावा भयणींनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. बापा सर्व मनशांच्या तारुका पवित्र सभेच्या सर्व गरजां खातीर बागयोन तेरेजान आपल्या मोठाच्या वण्टी भितर खतखतीत मोगान समर्पिल्लें जिवीत तुका भोव मानलें. आमी आमकां जण एकल्याक तूं आपयताय त्या बेसान आनी जाग्यार पवित्र सभेच्या आनी आख्या संवसाराच्या गरजां पासत मोगान आमचें जिविताचें समर्पण करूंक ह्या जेजूच्या बलिदानांतलें आमकां बळ मेळूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सोबी आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळयेन सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भोगतां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटा. आपल्या औरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितान तूं आमकां चाकूंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 गलबराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बलाच्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयसून सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सून उत्सर्गी तुका सोयसून. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक
तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थाचो उगूट पोरगोठुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे बेटेक आयज आजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगात तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पदविदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजूचेर अखंड भावार दवरून आमच्यान सगळ्या वायटाचेर जैत व्हरूं येता. तर ह्या जैतांत आमकां वांटो दी म्हूण मागून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना सगळीं बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी.
आत्मीक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू मोगाळाचे तूं भोव पवित्र संस्कार तूं भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सत मानता हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन. तुजो मोग सर्वेस्परा सदाकाल वाखाणटलो संस्थीचे संस्थीक तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, आमी आतां शेवलोल्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटान जिवची तान आमच्या काळजांनी दिसान दीस वाडय.
आनी बागेवन तेरेजाचे परजळीत शिकोवणी आनी देखी वरवीं बंद मोटवाशी जिविताचो खरो अर्थ आनी मोल आमच्या मनान आनी काळजान रिगूय आनी स्वर्गार आमी तुका वाखाणूक पावसोर आतां तावनूच सगळें आमचें जिवीत तुज्या माई मोगाची निरंतर वाखाणणी जावं दी तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आयज सांजे 7 वाजता भोव पवित्र संस्काराची बोजवण जातली. तुमकां कोणाक येवपाची खुशी आसा तांणी येवचें. तशेंच 7 वाजता हाचें लायव्ह स्ट्रिमींगूय जातलें. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.